गोयच्या मुक्ती लढ्यान डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांचे योगदान महत्वाचे आसा. तांच्यानी गोयकारां मदीं स्वातंत्र्याची कीट पेटयल्ली म्हण तांच्या जयंती निमतान सगळ्यांनी तांची याद काडप महत्वाची आसा अशें मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत उलयला. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. दिसता क्रांती समितीन अत्यंत एक बरो उपक्रम हातांत घेतला. तो म्हणजे 18 जून आमी सेलेब्रेट करताच क्रांती दीस म्हूण मोठ्या दबाज्यान, पूण तरी आसतना जगाक लागून आमी 18 जून सेलेब्रेट करतात. ज्या 18 जुनाचो जनक हो राम मनोहर लोहिया, ताजी जयंतीक आमी ताका विसरपाक जायना. ताजी जयंतीक ताका याद करप हें सगळ्या गोंयकारांचें कर्तव्य आसा. कारण राम मनोहर लोहियान 18 जुनाक जो नारो दिलो जय हिंद म्हणटा, त्या नारांतल्यान गोंयकारांच्या काळजा भितर जी कीट पेट्टाली स्वातंत्र्याची, ती कीट फुकर घालून ताजो उजो जाल्लो आमकां पळोवपाक मेळ्ळो आनी तातूंतल्यान गोंय स्वतंत्र जावपाक पावलो. डॉक्टर राम मनोहर लोहियाची 190वी जयंती आसा, त्या निमित्तान आमी सगळे फ्रीडम फायटर 18 जून समिती आनी आमी आज जमल्या ताजी जयंती सेलिब्रेट करपाक. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया 18 जून 1946 ते गोंयान येवन लोकांक पुर्तुगीज जुल्मी राजवटे अगेन्स्ट उलो मारलो आनी आमची स्वतंत्र चळवळ हांगा तयार जाली आनी तेजे उपरांत फ्रिडम मेळिल्लो आसा. त्या मनशाक याद करपाक सगळ्या जमल्या आनी हो मनशाक सदीं गोंयकारांक याद दवरप थांब गरजेचें आसा. आनी डायबिटीजचें जें प्रमाण वाडत आसा इंडियेंत, म्हणजे इतलें प्रमाण जालां की अशें म्हणटात की चायना एन्ड इंडिया आर गोइंग टू कॉम्पीट विथ द पॉप्युलेशन ऑफ द डायबिटीक्स. जितली पळय यंग एजीचेर डायबिटीज जाता तितले ताजे दुश्परिणाम आमच्या कुडीचेर चड जातात. त्या खातीर यंग एजीचेर आतां आमचो सगळ्यांच्या खातीर बेस्ट अप्रोच म्हणजे यंग एजीचेर ह्या डायबिटीक्सांक डायग्नोज करपाचें, एग्रेसीव ट्रिटमेंट करपाचो तांचे ग्लुकोज लेवल कमी करपाक, आनी तांची लायफस्टायल चेंज. सगळ्यांक आमी इनवायट केला, बाबा तुमचें आरोग्य सुदारप गरजेचें, कित्याक तुमी लोकांक सर्वीस करता, आपलो प्रपंच चलयता, हें सगळें घडटना तुमचें आरोग्य घडटा सुद्दां, कित्याक तुमची फॅमिली डिपेंड आसा. त्या निमित्तान आमी बाब आदेश कारवकराचे अंडर दोळे चेक करपाचे आनी चॅस्मे वाटपाचे एक प्रोग्राम तांकां दवरला मेडिकल कॅम्प. दुसरो आसा डायबिटीक कॅम्प, आमचे डॉक्टर हसन, डॉक्टर केरकर आनी बाकी डॉक्टर हांच्या अंडर आमी डायबिटीज चेक करतले, तांकां मेडिसीन दितले.